मंत्री फकत पयशे करूंक बिजी, काम करूंक. एका मंत्र्यान घेतले 20 लाख. गोंयांत भ्रश्टाचार न्ही लूट, आदलो मंत्री मडकयकाराचो आरोप. बाबूश म्हणटा नाव घे. गोंयांत भ्रश्टाचार लूट हे प्रकरण नवें न्ही, सगळे एकाच माळेचे. मडकयकाराच्या आरोपा उपरांत विरोधकांच्या सरकाराचेर फोग. मंत्री म्हणटा सगळे एके तागडेत न्ही. म्हापसा सब रजिस्ट्रार ऑफिसांतल्यान गायब जाल्ली 4 सेल डिडां परत आशिल्ली थंय. मंत्री म्हणटा पुलिसांचो तपास चल्ला, भितरल्या एमटीएसाचेर दुबाव मात अटक ना. खाप्रेश्वराचें देवूळ मोडटना वड काडटना आडखळी हाडपी आनवळख्यांचेर एफआयआर. देवळाक सरकारी हालचाली, मुख्यमंत्री म्हणटा सुवात दाखयात, बांदून दिता. बीजेपीचो केंद्रीय सरचिटणीस बीएल संतोषाचो आमदार मंत्री मुख्यमंत्र्या बरोबर 1 टू 1. प्रदेश अध्यक्ष दामू म्हणटा रिशफलाचेर चर्चा ना, संघटनेचेर. कॅश फॉर जॉबाची मेन दलाल पूजा नायकाचेर पणजे पुलिशेंत दुसरें चार्जशीट. 120 पानांची चार्जशीट. एक साक्षीदार. आरटीओ एलडीसी जॉबाक 6 लाख उखल्ले. क्रिस्तावांचो प्राचिताचो काळ, लेंट सीझन सुरू. गोंयाच्याय क्रिस्तांव इंगर्जींनी एश वेनसडेच्या मिसाक वांटेकार. इस्टर मेरेन 40 दीस प्रायचित्ताचो काळ. उत्तराखंडात केदारनाथ आनी हेमकुंभ साहिबा वचपाक रोप वे बांदपाक केंद्रीय मंत्रिमंडळाची मान्यताय. दोनूय धार्मीक स्थळांचेर वचूंक प्रवास जातलो कमी. दुबय सावन भांगराची तस्करी करतना कन्नड अभिनेत्री राण्या रावाक बंगळूर विमानतळार धरली. 14 कील भांगरा सयत धरली ती आदल्या डीजीपीची धूव. एका वरा भितर मणिपुरात 2 भूकंपाचे धपके. 5.7 आनी 4.1 ताकीचे 2 धपके. कोणाच्या जिवाचे बरे वायट जाल्ल्याची खबर ना.